सीईसीचो विशय जेन्ना आसता हांवें बी सावधानी बाळगपाक जाय की हांव कितें उलयतलो ते भायर येवन कितें उलयलो म्हणून हांव सांगूंक शकना. आमच्या लोकांनी आयकलां कितें उलोवंक जाय आनी चड तेजी आमी चर्चा करूया नाका. आमकां खात्री आसा की योग्य न्याय सत्तरीच्या लोकांक गावतलो. सत्तरीचो आमदार वाळपयचो आमदार म्हणून हांवें जे कितें मांडलां म्हाज्या लोकांक जो त्रास जाता म्हाज्या लोकांक फुडें जे कितें एप्रिहेन्शन्स आसा ह्यो सीईसीचे फुडें हांवें योग्य तरेन मांडपाचो आनी लेखीत हांवें मांडलेले आसा. म्हणजे आमच्या लोकांक सगळें खबर आसा आनी जे आयिल्ले आसा ते अनुभवी अशे आसा. तांकां खबर आसा की बाबा ते पयलीं व्हडले पदार आशिल्ले आमचे ओवरऑल आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी मॅनेजमेंट देशाचे सगळे तांचे अंडर आशिल्ले पूण हांवें जायते फावट हांवें तांकां पयलीं मंत्री म्हणून हांव मेळ्ळा आनी योग्य तरेन सत्तरीच्या जनतेचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक जे कितें हांवें मांडपाक जाय ते लेखीत हांवें मांडलें. Minister, how many households getting impacted? दॅट इज ऑल रिटन इन माय परत परत तुमकां सांगलेलें आसा की बाकीचे विशय कितें घडटा टायम टू टायम आमी तेजेर विशय चर्चा केल्ली आसा. पूण सत्तरीचो विशय सत्तरी सेंट्रीक वाळपय सेंट्रीकचे विशय कितें आहा वाळपयच्या प्रत्येक गांवांत लोकांची भावना कितें आहा ते बी उलयले ते बी तेणी उल्लेख आनी उदाहरण दिवन उलयल्ले आसा. पूण हांवें लेखीत डिटेल दिल्ले आसा तांकां आनी योग्य तरेन की आमकां कितें जाय आमकां कितें दिसता हें आमी तेंचे फुडें मांडटा. फुडें ते कितें फुडें पावपाचें आनी तेज्या उपरांत आनी काय हांव सांगूंक शकना कितें आनी सांगता.